दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी। जेजूच्या पवित्र काळजाक कुटुंबाचें समर्पण। ए जेजूच्या पवित्र काळजा, क्रिस्तांव कुटुंबांक तूं करताय ते साबार उपकार आनी बरेपण वळखून तुका आमी अर्गां दिता। आमच्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक आमी तुका ओपून दिता। तूं आमचेर आशिर्वाद घाल आनी तुजे थंय आमकां विशेव दी। आमचे पैकी कोणेय तुका दुखयलां तर तांचे सुखीक आमी पारीकपण दिता। आमचें पारीकपण स्विकार करून तांची तूं काकूत कर। संवसारांतल्या सर कुटुंबा खातीर आमी मागता। अस्कत्यांक बळ, प्रायस्तांक दिगो, विधवींक आदार आनी अनाथांक आसरो मेळासो कर। आमच्या घरांनी आसलेल्या पिडेस्तांक आनी कश्टांतल्यांक तूं सांबाळ। जेजूच्या दयाळ काळजा, ल्हाना भुरग्यांचो तूं अदीक मोग करताय। आमच्या कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक आमी तुका समर्पिता। तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर, तांची भक्त वाडय। हे संवसारी जिणेंत तूं तांचो सदां आसरो जा आनी मरणांत तूं तांचो सासणीक कुरोव जा। जेजूच्या पवित्र काळजा, आमकां सदां तुज्या मोगांत वाडाशें कर। हो संवसार सोडून वेता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या हर एक संद्यांक तुजे थंय विशय घेवंक फावो कर। हे भोव दुलोब जेजू, मनशा कुळाच्या तारोका, तुजे मुखार खालतेपणान सरपडोन आसल्या आमचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल। तूं सर्गींच्या बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप। तुका आमी वंदिता, तुका आमी वाखणता आनी तुवें आमचो मोग केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आनी आमकांच तुका ओपून दिता। हे जेजू, तुवें आमची सोडवण करून आमकां देवाची भुरगीं केल्याय आनी एका कुटुंबांत एकवट आयलाय। हो एकवट आमी सदांच दवरूंक तूं कुशी व्हरता आनी एका मनान सदांच तुजो मोग करतल्या आनी एकवटान आनी माया मोगान जियेतल्या म्हूण तुका भासयता। हे जेजूच्या पवित्र काळजा, घाल तुजी दिश्ट आमचेर आनी सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, सैऱ्या धैर्यांचेर, इश्टा मंत्रांचेर, फिरगस कुटुंबाचेर, दियेसेजीचेर, आमच्या गांवाचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर। हे वेळी आमचें सर्वस्व आमी तुजे मुखार हाडटा। आमची जिणी, आमचें सूख दूख, आमचें काम, कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता। आमकां सर्वांक भावार्थांत थीर कर। पातका वरवीं आमी केदींच तुजे तावन पयस वचोंक सोडिनाका। सैमीक अस्कतकाये वरवीं तुजे तावन पयस गेल्ल्या सर्वांक तुजे दयेन पाटी हाड आनी आमी ह्या संवसारांत तुज्या मोगांत, भावार्थांत आनी एकवटांत जियोवंक तुका साक्ष जावंक आमकां गठाय, धैर्य आनी बळ दी। निमाणें सर्गींच्या कुटुंबांत सासणाच्या सासणाक तुजे सवे जियोवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता। आमेन। सोमिया काकुळतामची कर, सोमिया काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकूळत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकूळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकूळत आमची कर. भोव पवित्र एक देवा काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा मनीस जाल्ल्या देवपुताच्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मायेच्या कुशींत रुपीत जाल्ल्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा देवपुताक परिपूर्ण उगडापो केल्ल्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा अगणित महिमेच्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा देवाच्या मंदिरा काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा महोन्नताच्या तंबा काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा देवाच्या घरा आनी सर्गींच्या दारवाट्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा मोगाच्या जळत्या आकट्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा नितीच्या आनी मोगाच्या रावळेरा काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा काकुळतीन आनी मोगान भरिल्ल्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा सर्व शेगुणाचे अगणित गुंडाये काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा समेस्त काळजांच्या राया काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा सर्व गिन्यानाच्या आनी जाणवायेच्या भंडारा काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा सर्व दैवीक संपूर्णकायेच्या मंदिरा काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा देव बापाक भोव मानवाल्ल्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा तुज्या संपूर्णकायेंत आमकां समेस्तांक वांटेली केल्ल्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा सासणीक अत्रेगांच्या पर्वता काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा तुका उलो मारतल्या समेस्तांक ग्रेस्त करतल्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा जिविताचे आनी भाग्यवंतपणाचे जरी काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा आमच्या पातकांचे फारीकपण जाल्ल्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा खेबडायो निंदा भोगल्ल्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा आमच्या खोटेपणा खातीर गायिल्ल्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा मरण पर्यंत खालते जाल्ल्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा भाल्यान फापसाल्ल्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा सर्व बुजवणेचे जरी काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा आमच्या जिवा आनी जिवंतपणा काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा आमचे सवस्तकाये आनी समाधाना काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा पातकांचे बलिये काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा तुजेर पातेल्यांच्या तारणा काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा तुजे थंय मोरतल्यांच्या भरवश्या काकूळत आमची कर. जेजूच्या काळजा समेस्त भक्तांच्या उल्हासा काकूळत आमची कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगोस आमकां ये सुम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां सोम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकूळत आमची कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, तुज्या भोव मोगाच्या पुताच्या काळसाचेर आनी पातक्या खातीर ताणें तुका दिल्ल्या फारीकपणाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी काकूळत मागतल्यांक बोगसणें आनी समाधान दी. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, सर्गा संवसाराच्या राया, आमी तुजी खालती प्रजा तुजे मुखार सरपडटा आनी तुका आराधन करता. आमा मनशा थंय तुका आसा त्या अपरिमीत मोगान आमची सडवण करच्याक सर्गींचो वैभव सांडून आनी मनशाचें रूप घेवन ह्या संवसारी तूं आयलोय. तुजे अपूर्व शिकवणेन आनी बळवंत कृत्यांनी तुज्या बापाचें, मोगाचें, शांतीचें, सताचें आनी नितीचें राज तुवें परगटलें आनी तुज्या कश्टा मरणा वरवीं, पुनर्जिवंतपणा वरवीं ह्या संवसारी तें तुवें स्थापीत केलें. आतां बापाच्या उजव्याक बसून तूं सर्गा आनी संवसाराचेर राजवटकी चलोवन आसाय. ह्या पासत आमी तुका निरंतर नांवाडटा. प्रितीवंत राया, आयच्या दिसा तुजें रायपण आमी नव्यान मानून घेता आनी तुजी खरी प्रजा जावन जियोवंक निर्धार करता. राजवट तूं चलय आमच्या काळसांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या गांवाचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर. सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी तुका बागवोन दी आनी सर्व मनीस तूं तांचो कृपाळ राय म्हणून वळखून दी. जेजू क्रिस्ता, तुजें राज संवसाराच्या पोंतान पोंत विस्तारूंक जाय म्हणून तुजी खुशी, ही तुजी खुशी जारी करच्याक आपणाकच संपूर्ण रितीर समर्पीत करतल्या सबार वावराड्यांक तूं विंच आनी त्या तुज्या दुताद्वारी सर्व मनशांक तुजो मोग आनी दयामया लाभय. राष्ट्रांच्या सर्व फुडाऱ्यांनी तुजी हातेरां जावन आपल्या लोकांच्या सर्वतोमुख हिता पासत वावरिशे तांकां प्रेरण दी. थरावळ कश्टा वायटान सांपडून आशिल्ल्या लोकांची बिरमत पाव आनी तुजें रक्षण आनी तारण तांकां फावो कर. हे परी दुखाचें कोंड जावन आसा हो संवसार मोगा भरीत, शांती भरीत, संतोष भरीत राज जावन रुपांतर जावं आनी तुका बापाक आनी पवित्र आत्म्याक निरंतरी महिमा जावं. आमेन. दिव्यवाणी.